गांवान भितर आसा कावरे पिल्लाचो वो अत्यंत दुर्गम अशा भागान भितर आसलो गांव। काजूर जातले, मानगाळ जातले, कर्ला जातले, काजूगट्टो जातले अशे दुर्गम भागांतले गांव आणि हांकां भुरग्यां भितर एक बरी प्रेरणा आसा, एक नवी शक्ती आसा आणि भुरग्यां भितर एक बरे स्पोर्ट्स टॅलंट आसा। म्हणून गांवचे आमचे सरपंच विधी आसतले किंवा आमचो गांवचो पंच प्रदीप आसतलो किंवा दत्तेश गांवकार उपसरपंच आमचे माधुरी आणि आमचे उल्हास या सगळ्यांनी म्हाका एक विनवणी केली की ह्या गांवान भितर ह्या पंचायतीन भितर आमकां एकूय ग्राउंड ना। म्हणून आमी सुरवातीक एक आयडेंटिफाय केले आमचे काजूर गांवांतले खुबशे भुरगे आमचे कडेन संपर्क आयले की आमी श्रमदान करपाकय तयार आसात आणि त्या रितींतल्यान तांणी झाडां बिडां मारून स्वताक हें करून दिलें। आणि ताचे नंतर हांव तेन्ना आमदारय नासलो, हांव आमदार नासतनाच म्हणलें की ग्राउंड जर जावपाक जाय जाल्यार तो ग्राउंडाच्या परिस्थितीन भितर आसपाक जाय। हांगा एक टेकडी आसली ती डोंगुल्ली कापून आमी हो म्हज्या पयशे खर्चान एक सादारण 5-6 लाख मोडून हांवें पयलीं एक ग्राउंडाचें स्वरूप दिलें, थंय कांय मॅचीस खेळयल्यो आणि ताच्या नंतर परिपूर्ण ग्राउंडा भितर एक कंपाऊंड जावपाक जाय, ग्राउंड लेवल जावपाक जाय आणि ताका सगळ्यो बाउंड्री मेळपाक जाय ह्या उद्देशान आनी कटिंग बी करून हो परत एक फावटी म्हजेच जे आमदारा खातीर स्पेशल फंड आसता ते फंड वापरपाचो, म्हणजे हो म्हजो घरा कडलो ग्राउंड जाल्ल्या भशेन हांवें हांगा तातूंत भितर लक्ष घालें आणि आयज सादारण ते 54-55 लाख मोडून ह्या ग्राउंडाचे एक अत्यंत सुंदर असो म्हाका दिसता की असो ग्राउंड म्हाका ह्या लागीं वाठारांत भितरय नासतलो। कोणाकय खंयच्याकय खेळपाक जाय जाल्यार ह्या ग्राउंडाचेर तांणी खेळपाक जाता, कारण सगळे वटच्यान तांकां बाउंड्री मेळटात आणि एक सुंदर हांगा जर सायडीन जर कितें झाडां लायली जर जाय जाल्यार सुंदर अशें हांगा हें जावपाक शकता। हांव मागता आमच्या गांवकऱ्या कडेन अशें ह्या ग्राउंडाचेर आयज रखरख आसा, ग्राउंडाचे सायडीन जर कोणूय प्रेक्षक बसतले जर जाय जाल्यार तांकां झाडां लागपाक जाय। म्हणून ते झाडां लावपाचें कितें एक आमराई पसून केल्यार जाता, आंब्याचें झाड पसून केले जर जाय जाल्यार ते टिकपाक शकतात। थोडे आंब्याचे थोडी तुगेली बदामाची झाडां लावन हांगा सावळी करपाक जाय आनी दुसरे तरेन आमच्या इंग्लंडा बी ग्राउंड आसतात तशें जावपाक जाय। हांगा एक हिरवळ घाली जर जाय जाल्यार हो ग्राउंड अत्यंत सुंदर असो जातलो। आमचे गांवांतले हे स्पोर्ट्स टॅलंट आसा ते वाडोवपाक जाय। आयज सगळे कडेन क्रिकेट मॅचीस जाता, भुरगे वाम मार्गाक लागपाक जायना, ड्रग्सा कडेन वचपाक जायना, ते बरे उरपाक जाय ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी हें काम करतात। हें काम करता आसतना म्हाका म्हजो जो OSD आसा सुहास देईकर म्हजो पर्सनल सेक्रेटरी आसा आणि आपले काम नियमितपणान हांगा लक्ष दिल्लें आसा, फायलीचे फॉलोअप केले आणि ताचे नंतर हें काम जाल्लें आसा। सुंदर अशें काम आमचे अभिजीत देसाय हाणेंय केल्लें आसा। कॉन्ट्रॅक्टरान आपल्या गांवांकच जसो ग्राउंड जाता त्या प्रकारे फायदो नुकसान हें पळयनासतना ह्या ग्राउंडाची निर्मिती केल्ली आसा। अत्यंत सुंदर म्हणजे कंपाऊंड धरून ह्या ग्राउंडाचेर कोणी गोरवां येवपाक जायना, बाकीचे कोणी वायट जावपाक जायना म्हणून हांगा हो ग्राउंड एक्सक्लुझिव्हली खेळपा खातीर ताचे व्यतिरिक्त कांय करपा खातीर हें केलें ना। हांव सगळे आमच्या भुरगे काजरीचे हांचेंय खूब अभिनंदन करता, कारण प्रत्येक दिसाक म्हजे कडेन तांणी खूब फावटी मारल्यो। ग्रुपाचे ग्रूप 20-25-30 लोक एका बरोबर येताले आणि हो ग्राउंड जाय म्हणून मागणी करताले। आयज बरे भशेन तुमकां ग्राउंड करून दिल्लें आसा।